चितला कितें मुखार सोडून फाटल्यान डिमॉलिश करून परत हें सगळ्याक एक दोश पडला ना पण ते काय उलयत ना न्ही तेंची कोणाची लॉस जाल्ला तितलें फक्त तेंचीच जाल्ला तेंकां सी आयज आमी रिवणान येयल्ले आहा आनी रिवणान जो काल उजो लागिल्लो आहा ह्या हातूंतल्यान जायती लायव्हलीहूड ही डिस्टर्ब जाल्ली आहा आनी जेन्ना लायव्हलीहूड डिस्टर्ब जाता तेन्ना रिवणचे जे लोक आमचे आहा एक गरीब समाजाचे लोक जे लोक आयज तांचो धंदो बिंदो कांय ना आनी उजो लागून गेल्ल्या कारणान धंदो तांचो उजदव जाल्लो आहा आनी तांकां इनकम सोर्स हो बंद जाल्लो आहा सो आजून सुद्दां इन्स्पेक्शन हाजें जालें ना म्हळ्यार उजो जेन्ना लागता तेन्ना उजो जेन्ना लागलो तेन्ना ताबडतोब पुलीस फायर जावं डेप्युटी कलेक्टर मागणी इन्स्पेक्शन करपाक जाय ते खंय बिजी उरले कितें उरले खबर ना पूण सगळ्यो गोश्टी पळयता आसतना लोकल एडमिनिस्ट्रेशन फेल जाल्लें आहा आतां ते कित्याक फेल जालां कारण पंचायत म्हणटा आतां आपूण कांय करपाक शकना हांव वयतलो आतां पंचायतीन उलयतलो डेप्युटी कलेक्टराकूय हांव फोन करतलो की बाबा ताबडतोब तूं इन्स्पेक्शन कर आनी ताबडतोब रिपोर्ट फाल्यां भितर दिवपाक जाय कारण आयज हो रिपोर्ट जरी वचना बेगीन कलेक्टराक तर तांकां कंपेन्सेट जावपाक शकना कंपेन्सेशन हें जावपाकूच जाय कारण हें जर अशें पळयलें जाल्यार एक शॉपाक 4-5-6 लाख पूण जाय तर ते परत तुका त्या फोर्सान मुखार येतले जाल्यार आनी विदीन 8 ते 10 दिसांक तर जावपाक जाय कारण तांचो धंदो इतको ते बंद धरून ते रावपाक शकना कारण दिस इज अ ओन्ली इनकम सोर्स ऑफ इनकम फॉर द पीपल ऑफ रिवणा हू हेज तांकां जे कितें डॅमेज जाल्ले पळय त्या लोकांक आनी आमचो पक्ष म्हणून गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमचो तांकां पूर्ण तेंको आहा आमचे जे अध्यक्ष आहा विजय सरदेसाय हांचेर आमी उलयला ते लंडनान आहा ताणें म्हाका सांगलां आमी फूल सपोर्टाक कलेक्टराक आपण उलयता जो सावथ गोवा कलेक्टर आहा की तांकां कंपेन्सेट हें जावपाकूच जाय आमी बारीक गोश्टी जाल्यो जाल्यार कंपेन्सेशन दिता आयज इतको गोश्टी जाल्ल्या इतकें सांगता हें तर नेग्लिजन्स जाल्लें आहा हें कोणाचें नेग्लिजन्स हें हितून इन्क्वायरी जावपाक जाय कित्याक हें नेग्लिजन्स जाल्लें आहा कारण आयज फक्त लासून गोबर जाल्लो आहा तातूंत भितर एक 2-3 जाण लोक मेल्ले जाल्यार एका बापायक भुरगो ना जावपाचो बायलेक घोव ना जावपाचो ही परिस्थिती रिवणान जावपाची आहा फकत आयले आनी आमी भाशणां केली म्हूण कांय जावचें ना हातूंत राजकारण ना पॉलिटिक्स कुशीन धरून ह्या लोकांक आमी कसो आदार दिवपाक शकता कसो हेल्प दिवपाक शकता आमी उलोवपाक आनी आमी करपाक येयल्ले आहा आनी ताजेर आमी पावल एक फुडें मारता आनीक आमचो फूल सपोर्ट ह्या लोकांक बरोबर आहा फाल्यां आमी डेप्युटी कलेक्टरा बिल्डिंगांतून ते फॉलोअप करतले हांव ताका कलेक्टरा उलयतलो आतां जो न्यू कलेक्टर येयला मृणाल म्हणून की बाबा ताका रिपोर्ट बेगीन दी इन्स्पेक्शन कर आनी ना जाल्यार ह्यो गोश्ट्यो अश्योच वाऱ्यार पडटल्यो आनी ताका लेट जायत वयतलो देखून म्हजी मागणी आसा सरकारा लागीं की ह्या लोकांक रिजनेबल म्हणजे सारकेंच कंपेन्सेट करचें बिश्टेच एक चायेक दिल्लें तशें जावचें ना तें बरें सारकें रिजनेबल कंपेन्सेट करचें अशें म्हजी सरकाराची मागणी आहा कलेक्टराची मागणी आहा आनी डेप्युटी कलेक्टरान रिपोर्ट करता आसतना काळीज आनी मन हे मनीसपणान दवरचें ह्युमॅनिटीच्या हातून हे रिपोर्ट करचो आतां तुमी काल पळयलें की रिवणा उजो लागून ही 5 शॉपां जी आसा ही सारकी जळोन गेल्ली सो आतां तुमी हांगा येयल्ले आसा सो कितें पळयलें तुमी आनी कितें तुमी सांगपाक सोदता रिवणेच्या बाजारा भितर खूब वर्सां पासून आसलेली बाजारा भितर शॉपां आनी ह्या शॉपाच्या सर्वसामान्य मनशाची शॉपां व्हडलो पयशेकार आले शॉप न्हू बारीक शॉपां ती आनी हाजेरूच लोक आपल्याला पोट भरताले कितलेशीच वर्सां जाले ते हाजेर जगतात अचानक हांगा उजो लागून एक 5 शॉपां जळोन खाक जाली म्हाका दिसता काल आमदार मंत्री येवन गेलो आनी तांचे पेपर जर कायदेशीर आसात कितले वर्सांसान आसात म्हजी सरकारा कडेन नमळायेची मागणी आसा बेगिना बेगीन कलेक्टर कोणी ऑफिशियल जे आसा तांकां हांगा धाडचें ताजें इन्स्पेक्शन करचें तांकां एक्युरेट कितलो लॉस जालो हाजी मोजमापणी करची आनी सरकारान बेगिना बेगीन तांकां आर्थीक मदत करची जितले दीस ही शॉपां बंद उरतली तितले दीस तांगेले पोटाचो प्रश्न आसा जाता तितल्या बेगीन सीएम रिलीफ फंडांतल्यान आसा डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो आसा आनी खंयच्या हातूंतल्यान जर तांकां कितें आर्थीक मदत करपाक मेळटा आनी बेगिना बेगीन जर शॉपां काडून दिवंक मेळटा जाल्यार तें करचें अशी म्हजी गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या तर्फे सरकारा कडेन मागणी आसा आनी तशेंच म्हणजे स्थानीक आमदार भोवमाने आनी मंत्री भोवमानेस्त सुभाष फळदेसाय हाचे कडेन म्हाजी नमळायेची मागणी आसा हे तुज्या मतदारसंघा भितर येता आनी तूं काल येवन गेलो खंय बरी गजाल आयज म्हणटकीर जाता तितले बेगीन त्या लोकांक रिलीफ दिवचो आनी जाता तितले बेगीन जें कितें तेंगेलो जें लॉस जाला परत उबारणी करून तांचे पोटा पाण्याचो प्रश्न थंय सुटाव करता हीच म्हजी ताचे कडेन एक मागणी आसा आतां बरें तुमी कितें प्रोसेस केला तुमचे आतां ते लॉस मेळोवपा खातीर आमी सध्या अजून कांय कोणाक कांय सांगलें ना येवन पळोवन वता सुभाष येवन गेलो सकाळी ताणें कांय सांगलें ना मागीर पळोवया म्हणून आनी आमकां जाय तितले बेगीन हें उबी करपाचें आमकां तेणी कितें तरी सांगचें आनी
मदत करता. पंचायतींतल्यान कितें आहा तुमचें? पंचायतींना कांयच मेळना आमकां, ते म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना. आनी उजो कसो लागलो हेजें हाजो कारण तुमकां अजून पर्यंत कळना कितें? उंच लागलो म्हणल्यार आमी पळय हांगा बशिल्ले च्या घेवंक बशिल्ले लोक, तेवटेन असो धुंवर येवपा लागलो. धुंवर येता खंयचे कितें जालें म्हणटा आमकांच खबर ना. कित्याक आनी तेगे दारां थंय लॉक आशिल्ले, भितर वचपाक मेळना. म्हणून एकट्यान दार मोडलें, लॉक मोडलें आनी पळयल्यार सगळें काळें भितर सामकें धूल. की धूल जाता म्हणल्यार हेवटेन सामको चड जावपा लागलो. मागीर आमी फायर ब्रिगेड आपयली, तेतून पेटलें हेवटेन सामकें. ते पेट्रोला बाटली तेगे भायर पडपाक लागले, पेट्रोल आसलें भितर कॅन भरून. तें हें फार जातकीर तो सामको चड जालो. आनी ह्या पद्दतीन आमकां कांयच काडपाकूय मेळना, कित्याक हांगा सावन धुलान सावन सगळें आमी हें जालें, वचपाक मेळना जालें भितर. आतां सरपंचाक पयर विचारले पेट्रोलाक लागून तुमी इल्लीगल खंय पेट्रोल विकता अशें तांकां विचारलें, तेन्ना ती म्हणटा की आमी एक्शन घेतलेली पूण ती खंय तरी विकता म्हणटा. सो तुमी कितें सांगपाक सोदता तेजे बद्दल? एक्शन घेतलेले न्हू जाल्यार त्याच टायमार जर बंद जाल्ले जाल्यार हे डिझास्टर जावचे नासलेले. त्याच टायमार जर केल्ले तेंच्यांनी, आतां बरेपणान आतां ते कितें गांवचे लोक बरेपणान रावतात, बाबा हें करूं नाका तें करूं नाका म्हणून. आतां ओरली सगळे जाण सांगतात, पण तेन्नाच जर तेंच्यांनी एक्शन घेतलेली जाल्यार हे फुडें जावचें नासलेलें न्हू. आतां दुसरो सेकंड टायम आहे पण तेन्नाच जर आतां जर हें 15 दीस पयलीं सुद्दां तेका ओरली सांगलां की तें हें करूं नाका, ती पेट्रोल हें करूं नाका म्हणून, विकनाका म्हणून. आतां ते तो दुसरो आनी एकटो दार फोडूंक गेलो, ते सगळ्यो बाटल्यो तेज्या आंगार पडल्यो. तेच जर जाल्लें जाल्यार एक अपघात जातलो आसलो न्हू. हे कोणाक लॉस? आतां 2 शॉपां ही गेली, कोणाक तेवटेनूय गेली, हांगासर आमचे हॉटेल गेले, तेवटेन शॉप गेले. मागीर आतां कोणाक लॉस? हें आतां पंचायतीन पळोवपाक गेल्यार पंचायतीन सगळ्यो फॉर्मेलिटी करून आमकां हें करूंक जाय आसलें. पूण तें आजून पासून ते कोण हालचाल करपाक पळयना. आतां आमदारान जर हें करपाक जाय आसलें जाल्यार आमदार करूंक जाय आसलें न्हू. आतां कलेक्टर येवपाक जाय, परत तेंचे कोण आसा मामलेदार बीन आहा तेंच्यांनी हें कर. आमचे सगळे पेपर रेडी आसा, सगळे आमी टॅक्स भरता, लायटीचे बील नळाचे बील सगळे आमी पेड आहा, खंयच आमी हें दवरूंक ना. सो तेंच्यांनी खंय तरी लक्ष घालपाक जाय न्हू की हें करपाक जाय जाल्यार बेगोबेग जावंक जाय म्हणून. कित्याक पोटाचो प्रश्न हो. आमदार सोड जाल्यार प्रशासनात कोण येयला? प्रशासनाचो काल कोण येवंक ना, फक्त ती पंच बायट दिली गेली. पण हांगासर काय कोणी येवन आमदार काल आयज येयला, तो खंय आसलो दिसता तेन्ना तो आयज येयल्लो. आयज तेणी हे दिवन गेलो. आतां तो कलेक्टर येता म्हणून सांगला, आजून पासून काय कलेक्टर येवंक ना. सो तुमी सीएमाक कितें सांगपाक सोदता? सीएमाक सांगूंक सोदता की तेणी बेगोबेग हेजेर लक्ष घालचें. आमी जाय जाल्यार तेका लेटर करता आनी तेणी आमकां बेगोबेग हेजेर कारवाई जी कितें आसा ती करची. आमी तेंकां पेपर कितें आहा ते दिता. तेणी आमचो आपल्या रिलीफ फंड आसा तो, तितूंतल्यान आमकां कितें हेल्प करपाक जाय तेणी करचें. कित्याक आतां हे जर करता म्हणल्यार आनीक 2-3 म्हयने जातले. ते पयलीं जर जाता जाल्यार आमी बेगोबेग करूं शकता न्हू. सो तुमकां कितले लॉस जाला अशें अरावंड आसतले? आतां हे पळय हेचेच जातले 20 लाख जातले, तेवटेन 15, तेवटेन मागीर एक जातले 30-35 तरी जातले. ते फूल लॉस कांयच काडूंक मेळना. फक्त 2 सिलिंडर आसले, एक लायल्लो सिलिंडर आनी एक आसलेलो भरलेलो, तो फक्त काडला. बाकीचे तुमी पळोवंक शकता फूल कांयच काडपाक मेळोंक ना. कित्याक जेन्ना थंय आमी ओपन करपाक गेले हांगा उजो लागतलो म्हणून, तेन्ना सगळो धुंवर हांगा. फायर ब्रिगेड सुद्दां ते येयल्ले लास्टाक, तेंच्यांनी सुद्दां हें करपाक पावूंक हे सगळे तुमकां कवर मेळटले. बारीक येतली तो पाय पडून का लोया पाय पडून 5 मिनटां भितर स्टार्ट. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.